मुखेल वोळ, कोल्यांक दोली आनी वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक न्हिदूंक जागे आसात. नियाळाक आदार. बापान रुचलेल्या संवसारांत मनशा कुळाक जोल्मान येवंक घरां, हॉस्पितालां आनी आदी पयलींच तयार आसता. पूण मनशाच्या पुताक जोल्मांक येवंक, आड पडूंक व तोकली तेंकूंक जागो नासलो. इतलो गरीब आमचो रोचणार देव काय, देवाचो पूत देव संवसारांत आयलो जाल्यार गरीब साणेन गरिबांची व ल्हानांची मोगान सेवा करूंक आयलो. तांकां किकोन करूंक व तांकां पोरो घालूंक येवंक ना. त्याच देवाच्या उल्ल्याक आयच्या शुभवर्तमानांत आमी तीन तरेचीं मोनां पळयता. एकलो जेजूचो पाटलाव करूंक येवजिता. दुसरो जेजूची पाठ सोडून आपल्या बापायक मातयेक लावंक चिंत्ता. आनी तिसरो जेजूक पाठ करून आपल्या घरच्यांक पयलीं सांगून येवंक सोदता. हातून जेजूचो मनशा सवे अणभव सारकोच दाखोवन दिता. देवाचो उलो एकूच पावट. जशें ताच्या शिसांनी सगळें सोडून दिवन जेजूचो पाटलाव केलो, असो तूं आनी हांव करीत काय? पयल्या वाचपांत देव गिन्यानान सोर्व जाणार आनी पदवेन सोर्व बलिश्ट. देवाच्या गिन्यानाक आनी पदवेक आमच्यान व खंयच्या देशाच्या पदवेदारान बळ करूंक जायत काय? त्या पासत मनीस कितलो व्हड जावं शेवटाक देवाक पियेता आनी ल्हान जावन ताचो पाटलाव करता. देवाची भिरांत जावन आसा जाणवायेची सुरवात, म्हणटा उपोद्योक्ष. म्हजो ताराव, देवाच्या गिन्यानाक आनी पदवेक हांव सदांच कालती रावतलीं.